The Purmentache fest, provisions were coming, people were buying provisions. This is not provisions now. These are clothes and other things. And model loka, bore tras jata hai. But they are least bothered. They want their income. And their income, of course, their income is not only the official income, the unofficial income also. No parking board घातलेले आहा. कितले जण फॉलो करतले ते and who will be there to look after that? That is also important. काल आम्ही एक ऑडिओ ऐकला जो मडगावचा आमदार सांगता की असू दे हे पाट करूया म्हण. आता ताकाय खबर ना आता वयल्यान तो सांगता आपण ऑर्डर वाचला ऑर्डर आपणाकडे असं म्हणता सो ऑर्डर आसा जाल्यार फॉलो कित्याक करपा लायना तूं. एक टायमार आयकताले सिनेमात ब्लॅक टिकेट चलताले म्हण हांगा ब्लॅक स्टॉल चलपा लागले हांगा. आमकां जाय की एंटायर जो कलेक्शन जाता तो म्युनिसिपल ट्रेजरी पावता काय. Morgaon municipality is least concerned about the interests of the citizens. Thank for They are not bothered how the citizens live in this sort of situation. So model loka bore tras jata hai. But they are least bothered. They want their income. And their income, of course, their income is not only the official income, the unofficial income also. So there is no transparency in anything that the municipality does here. And this is the biggest problem because the interests of the citizens are not taken into account at all. Kain's porvat kon nahi de lokachi zaite kotta hai. And it is like they used to say in Portuguese, quer pos iman. We are the ones who are ruling here, so you listen to us. And they are not bothered about the court orders. They are not bothered about anything. So I think the contempt petition is required, and only then they will learn a lesson. And in this contempt petition, we must specify who are the people who should be punished, including the chairperson and the chief officer. These two people mainly should be responsible for this. We have an arrogant chairperson who doesn't want to listen to anything. Padigram Sangloha that this fair here has nothing to do with the feast. The Purmentache fest, provisions were coming, people were buying provisions. This is not provisions now. These are clothes and other things, and mostly, they are garments and all that, and we don't know for who. पहिले कितें जातालें, पहिले लोक तितलो नासलो, तितलो ट्रॅफिक नासलो, तितलो पॉप्युलेशन नासलो, तेन्ना चलतालें तेन्ना सिस्टम. आतां हें चलपाचें ना, कित्याक आतां हायवे जाल्ले आसा सगळे, आनी हायवेच्या सायडीन फेरी घालप इट्स व्हेरी डेंजरस सिट्युएशन. कित्याक लोक फकत हांगा गाडयो चलपाना, हांगा लोकूय चलतले. सो लोकांक हांगासान थंय क्रॉस करचें पडटलें, थंयच्यान हांगा येवचें पडटलें, आनी बस थांबतल्यो, हें सगळें आहा हांगा सिस्टम. सो हांगा लोकांक कितें अपघात जावपाची शक्यता आसा, प्लस गाड्यांची शक्यता आसा अपघात जावपाची, प्लस तेणी ते हांगा हें कितें नो पार्किंग म्हणून बोर्ड घातलेले आहा. कितले जाण फॉलो करतले ते आनी हू विल बी देर टू लूक आफ्टर दॅट. दॅट इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. कंजेशन हाजेर बी कितें टॉपीक काडटा तेन्ना चेअरपर्सन म्हजे कडेन व्हिडिओ सुद्दां आसा. चेअरपर्सन म्हणटा की गर्दी जाले बगर, ट्रॅफिक जॅम जाले बगर फेस्ट जालें दिसना. हें तेजें उतरां ही मातशें मुद्दम हायलायट करा. आय पर्सनली वॉन्ट दॅट दीस शूड बी मेड पब्लीक. चेअरपर्सन से दॅट गर्दी जाली बगर आनी एकमेकाक कोणा आडयल्लो बगर वा ट्रॅफिक जॅम जाले शिवाय फेस्ट जालें अशें दिसना म्हणटा चेअरपर्सन. म्हळ्यार पळय फर्स्ट सिटीजन ऑफ मारगांव and these are the words of it. SPD आमकां लागना. But finally it is a fair where High Court has permitted it should be in any one place. तुम सगळे तिनूय कडेन घालता. वयल्यान आमदार म्हणटा ते ऑडिओचेर हांव आयकता की तो स्पेस पावना म्हण. एंटायर कदंबा बस स्टँड सुद्दां गेले जाल्यार स्पेस पावचोच ना. पूण एक खंय तरी एक लिमीट आसपा जाय की आतां पार्किंग म्हण दवरलो आहा त्या सायडीन हय टुवर्ड्स KTC बस स्टँड पार्किंग स्लॉट म्हण जाल्यार पूण गाडी वचना भितर आनी पार्किंग कोण करतलो. सो हेजेर वरती हें जाता की थंय बी मागीर फाल स्टॉल जातली पूण त्याची हिशोब आसपाना कोणा कडेन. मुद्दम वचोन पळया तुमी थिंग गाडी वचपा हें ना प्लेस ना. हाय ऑर्डर आसा हायकोर्टाची 2015ची आनी त्या ऑर्डरी प्रमाणे ऑप्शन दिल्ले आहा आनी ऑप्शन कोणाचेर हें दिल्लें ऑन द बेसीस ऑफ फूल सजेशन जे ऑथॉरिटीज आहा हे फेअर परमीट करपाचे त्या ऑथॉरिटीजान 3 ऑप्शन दिल्ली, 3 स्पेसीस दिल्ले जंय फेअर घालपाक शकता तशें. आनी त्या प्रमाणे हायकोर्टान एग्री जाल्ले की खंयचे जाल्यार एक ऑप्शनाचेर ते करचे म्हण. ऑप्शन ए, ऑप्शन बी, ऑप्शन सी अशें म्हणून डिफरंट प्लेसीस अशें. आतां हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे ऑथॉरिटीज आहा ते
A और B और C जावपा सुद्दां A+B+C प्लस सगळेच हे ऑक्युपाय करपाक सोदता. फाल्यां पार्किंग खंय? ओके. आतां सेकंडली तुमी जेन्ना स्टॉल घालता पळया न्ही कोणा दिवपा जाय ती. तुमकां जे होलसेलाचेर कोणाक तुमी अलॉट करतात आनी मागीर ते ब्लॅकान विकतात असले जाता. आनी जे कोण जेन्युइन ओरिजिनली जे कोण आसा तांकां मागीर स्टॉलूच मेळना कित्याक तांचे गॉडफादर कोण आसना. हांगा गॉडफादर चड जाल्ले आहा आनी स्टॉल त्या कारणान लागून वाडपा लागल्या अननेसेसरली. आनी जो कोण जेन्युइन हे आहा तो भायर पडटा वा तो खंय तरी कुणशा पडटा. आतां आमी जे आयकता ते प्रमाणे एक स्टॉला फाटल्यान 3 मिटराचे 4 मिटर काय 3 मिटराचे स्टॉल आसा ताका 9,600 रुपया चार्ज केल्ले आहा. 2 मिटराचे. सो ताका एक स्टॉलाचो जो तेमी स्पेसिफाय केल्लो आसा सायज ताका 9,600 रुपया चार्ज केल्ले आहा. इट इज इन्क्लुजीव ऑफ सोपा म्हणटा ते आनी इन्क्लुजीव ऑफ GST. आतां आमी हेजे मुखार आनीकूय आमी इन्क्वायरी करतले की सोपो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा ताका कितले पयशे म्युनिसिपालिटी दिवपा आसा ते. म्हळ्यार हें जें अंडरस्टँडींग जाता तें आमचे कडेन येता. आतां ऑफिशियली कांय ना आमचे कडेन हातीन पूण आमचे कडेन येता की ह्या वेंडरा कडेन पयशे घेवन सोपो कॉन्ट्रॅक्टराक म्युनिसिपालिटी पयशे दिवपा आसा. हे अरेंजमेंट आमकां सामकें खंय तरी बरें सस्पिशियस लागता. कित्याक आमी हेंवूय आयकल्लें आहा की सोपो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा ताका कितले दिवपाचे हे कांय हे कावन्सिलर्स आनी चेअरपर्सन हे ठरयतात. म्हळ्यार कितें की एक उमको रेट फिक्स करपाक आनी तेजे वयले आहा ते मागीर शेअरिंग जाता. सो हे भाशेन हें करता बट एट द कॉस्ट ऑफ मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल पब्लीक ट्रेजरी. आमी सांगपाक कितें सोदता तुमी हे जे फेरी आहा ते तुमी लोकां खातीर करता म्हण दाखयनाका आमकां भरपूर खबर आहा. हे तुमचे ओन इंट्रस्टाक आनी कोणा तरी फाटल्या दारांतल्यान हे पयशे करपा खातीर हे सगळें कारस्थान चल्लें आहा. ट्रान्सपेरंट कांयच ना. जे वेंडर आहा ते त्रास काडटा ते काडटातच. तेंकां कितले लॉस जाता लॉस जायना ते तांकां खबर आहा जे कोण हिंगा स्टॉल चलयता ते. दुसरें तुमी आतां स्टॉल्साचे पयशे घेता. पॅसेजीस आसा ओपन स्पेसीस आहा थंय जे कोण सपोज स्टॉल घालतात ते पयशे खंय वयता ते पयशे कोण कलेक्शन करता. ते पयशे अकाउंटेड आसा काय ना कित्याक तितले तेवूय लोकां कडेन सामके कात सोल्ल्या भाशेन ते वेंडरांक सामके सोलून काडटात आनी पयशे तेंचे कडेन कलेक्शन करतात. हे पयशे वयता खंय हाजोय आमकां जबाब जाय. फक्त स्टॉलाचो हिशोब दिनाका आमकां जाय की एंटायर जो कलेक्शन जाता तो म्युनिसिपल ट्रेजरी पावता काय ना. आनी मेन मुद्दा जेन्ना आमी हें उलयता जेन्ना तुमी आतां हायकोर्टाचे ऑर्डराक कंटेम्प्ट जाल्ल्या भाशेन हें चालू आसा सांगपा म्हळ्यार इवन डेप्युटी कलेक्टरान सपोज हें परमिशन दिल्लें आसा देन ही इज वायलेटींग द हायकोर्ट ऑर्डर. आनी हें फाल सपोज कंटेम्प्ट पेटिशन घातलें जाल्यार ह्या सगळ्या ऑफिसरान हें म्युजीक फेस करपा पडटलें. आनी लोकांक त्रास करपा सुवातेर आय मीन लोकांक इजी हें करपा सुवातेर तुमी लोकांक आनीकूय अननेसेसरली त्रासांक घालता. हेजेर आमकां ट्रान्सपेरन्सी जाय आनी चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसरान हाजेर उगडार येवपा जाय एज फार एज इवन फायनान्स इज कन्सर्न. हांगा आमी पयल्ले आहा ब्रोकर जाल्ले आहा कावन्सिलर जावं नाजाल्यार तांचे कोण तरी एजंट आसा कावन्सिलरांचे जे हांगा स्टॉल वाडटात ब्लॅकांनी. आमी एक टायमार आयकताले सिनेमा ब्लॅक टिकेट चलताले म्हण हांगा ब्लॅक स्टॉल चलपा लागले. हांगा सामथींग हें म्हाका दिसना आनी खंयचे सिटीन चलता म्हण इतले जे फेर चलता डिफरंट सिटींग म्हाका दिसना हें मडगांव युनीक आसता. कित्याक हे सगळे हे जे कारस्थान चल्लें आहा एक सोपो कॉन्ट्रॅक्टराक फायदो करपाक आनी तो सोपो कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां बेनामी. एक टेंडर जो पडलो आहा सोपो कॉन्ट्रॅक्टर तो होम कन्स्ट्रक्शन म्हण हो रोडा कॉन्ट्रॅक्टर तेज नांवान टेंडर घेतला पूण कलेक्शन करता बोलतोच आनी त्या खातीर एक हें दिल्लें आहा आनी ताजोय बी गॉडफादर आसा कोण तरी. सो हें सगळें कारस्थान हे सोपो कॉन्ट्रॅक्टराक फायदो करपाक हे इतले एजन्सी आहा ते कामां लायिल्ले आहा. काल आमी एक ऑडियो आयकला जो मडगांवचो आमदार सांगता की आसूं दी हे पावट करया म्हण. आतां ताकाय खबर ना आतां वयल्यान तो सांगता आपणान ऑर्डर वाचल्या ऑर्डर आपणा कडेन आसा म्हणटा. सो ऑर्डर आसा जाल्यार फॉलो कित्याक करपा लायना तूं. यू आर अ पब्लीक रिप्रेझेंटेटीव. तुवें कायद्यान कितें बसता तें करपा जाय. तुवें प्रेशर हाडून ऑफिसरांचें प्रेशर हाडून तुवें जो हायकोर्टा ऑर्डर आहा तो सकमेंट करपा जायना कंटेम्प्ट करपा जायना. सांगपा म्हळ्यार ताकाय बी पार्टी करपा जाय कंटेम्प्ट पेटिशना दॅट ही इज प्रेशरायझींग द ऑथॉरिटीज टू डिजोबे द हायकोर्ट ऑर्डर.